भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. Psalm chapter 50 verse 15 आमकां उतार देवाचे हे सकाळीच्या वेळार म्हणटा किर्तनान 20:50 आमकां अशें म्हणटा की अकंतच्या दिसा म्हाका उलो मार. अकंतच्या दिसा म्हाका उलो मार. परतून म्हणटा तेदना हांव तुका निवारतलो. तेदना हांव तुका निवारतलो. तेदना हांव तुका निवारतलो. तेदना हांव तुका निवारतलो. निवारतलो. आज आमकां निवारतलो देव आमच्या सांगात आसा. जेन्ना इस्रायल पोरचेन देवाक उलो मारल्या वेळार देवान थंयच तांकां सण सोडूंक ना. दूद आनी मोवळच्या त्या भागी प्रदेशान देवान तांकां फावो केले. म्हज्या मोगाचेनो जेन्ना हान्नान देवाक उलो मारल्या वेळार देव शांत रावना. हान्नाच्या गर्भान उतर प्रायेच्या वेळार एक फोड देवान दिलेस. आज त्या खातीर जेजू म्हणटा हर एक दिसा म्हाका तुमी घेतल्यात. ह्या 7 दीस आमी देवाचे परत्यान परत्यान उसारत आसतना हांगा म्हणटा की आमकां देवाचे उतार भोव आपुरबायेन डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 6 वर्स 3 आतां वाचता जाल्यार द्वितीय नियमांत 23 हातान वाचता जाल्यार आमकां म्हणटा की देखून इस्रायला ऐक आणि ते पाळूंक सत्राय घे. अशें सर्वेस्पर तुझ्या पूर्वजाच्या देवान आपूण तुका दितलो म्हूण बसयल्ल्या दूध आणि मोव वाळटेल्या देशांत तू समृद्ध जातलोय. आज समृद्धी खातीर मागया. सोम्या तुज्या आत्म्यान म्हाका बर मुखार आमकां म्हणटा की आनी तू संख्यान व्हड चड वाडतले. ओळी 4 आमी आयकुया. ऐक इस्रायला सर्वेस्पर एकलोच आमचो देव. तोच आमचो देव. तो आमचो आदार. Psalm 46 verse 1 म्हणटा तो आमचो आदार तो आमचो आसरो. आज मुखार वया आमी. सगळ्या तुझ्या काळजान सगळ्या तुझ्या तुझ्या आत्म्यान सगळे तुझ्या सक्तेन सर्वेस्परा तुझ्या देवाचो तुवें मोग करूंक जाय. आज म्हाका आनी तुका तेच देवाचे तर म्हणटा सगळ्या तुझ्या काळजान सगळ्या तुझ्या सक्तेन सगळ्या तुझ्या जिवितान तुझ्या सर्वेस्परा देवाचो तुवें मोग करूंक जाय. फेतीसपणाच्या कोणे सांगल्या उतराचेर न्हय.
आज आमी देवा थंय एक जावन रावता जाल्यार खंडीत जावन सगळ्या वायटांत आमी सुटका जावन घेतल्या मुखार आमी ही आज हांव तुका फरमाता ती उतरां तुज्या काळजान खंचून तुझ्या दवर. काळजान कांसून दवर, तुझ्या काळजान कांसून दवर. ती उतरां देवाची उतरां आमच्या मोती दुरोवन दी, देवाची उतरां आमच्या काळजा भितर रोमोवन दी. देवाचे उतारस आमच्या कुडीक बोळ दिता, भलायकी दिता म्हज्या मोगाचे न्हू. देवाची उतरां आमच्या जिबेर आसूं दी, देवाची उतरां आमच्या चिंतनांनी आसूं दी. हांगा म्हणटा की उतरां तूं प्रत्येक तरां ही ती उतरां तुज्या काळजान कांसून दवर. वळी 7 म्हणटा तुज्या भुरग्यांक ती परत परत सांग, तुज्या भुरग्यांक तुज्या घरांत परत परत उसार. कितल्याय पटी आमी उसारले आसा, देवाचे उसारता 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 आसतना कितले बरेपण आमच्या जिवितान घडलां. कित्याक देवाच्या उतरांत जीव आसा, देवाचे उसारता उसारता आसतना कितलें आमचें जिवीत परिवर्तन जालां. सुमार 1.5 म्हयन्या पयले एक कॉलेजचे भुरगे सडनली तकली गोवले आनी पडले वेळार आवय म्हण कुटुंबादार म्हणाल जल्दी वेग्गी डिवायन मास्टर टिमाक पेटिशन घालया कॉल करया. सडनली घोव म्हणा लागलो की सदां सकाळी दनपरां मागणें आयकता हांव भुरग्यांच्या तकले हात धरून मागया. भुरग्याच्या तकले हात धरून मागले मात्र न्ही. मागून थोड्या वेळांनी भुरग्याच्या तोंडायले उदक घाले. क्विकली भुरगे जागे जाले. मागता आसतनाच भुरगे ब्रिथींग प्रॉब्लम्स आसल्या भुरग्यांक परतून ब्रिथींग प्रॉब्लमांतल्यान सुटका मेळ्ळी आनी घडये भितर भुरगे रिकवर जाले. म्हज्या मोगाचे न्हू हर एकल्यांक देवान पावर आनी अथॉरिटी दिला. जेरेमिया चॅप्टर 1:10 जेरेमिया चॅप्टर 1:5 म्हणटा की तुका आनी म्हाका आज सर्गीच्या बापान जेजू क्रिस्ताच्या नांवान विसरून काडला. जॉन चॅप्टर 15:16 म्हणटा की हांवें तुका विसरून काडला. आज आमी मागणें करूंक जाय. हर एक दिसा आमी मागण्यान बळवोन जावंक जाय. आमी हर एक दिसा देवाच्या उतरांत जिवाळ रावन बळवोन जावंक जाय. हांगा म्हणटा की पळय वळी 7 तुज्या भुरग्यांक ती परत परत सांग. तूं घरांत बसून आसतना वाटेर चलोवन आसतना तूं न्हिदतना वा उठतना ती तांकां सांग. परतून 8वी वळी म्हणटा ती तुज्या हाताक एक खुणा कशी बांद आनी तुज्या कापालाचेर एक श्रंगार कसो उमकाळाय. वळी 9 म्हणटा तुज्या घरच्या दारवाटाचेर आनी शहराच्या दारवाटाचेर ती बरोवन घाल. तुज्या घरच्या दारवाटेचेर जायते फुडें आमी थोड्या घरांनी पळयलां देवाचे उतार बरयल्ले आसता. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या गायनान भाग घेता आसतना आज 6 पटी हे देवाचे उतार आज आमी परतून म्हणटा आसतना जेरिकोची वणत कसलो प्रत्येक तरान इस्रायल परजे सुरक्षीत तरान बसयल्ल्या गांव वचून पावोंक एक वाट उक्ती जाली. आज देवाच्या उतरांतच आमचे जायत्यो वाटो तो सर्गीचो बाप उक्ते करतालो. मात्र न्हय की आज आमच्या जिवितांत हे वर्ती दैवी सकत अनुभव करूं देवाचे उतारच आमकां आदार जावं दी. गायनान भाग घेवन त्या जेजू आराधन कर आमचे जिवीतच त्या सोम्याच्या हातान समर्पित करया. आमचे काळीज आमचे मोग जीव प्राण मोजो वय सोम्या तूच मोजो आसरो जीवित मोजे तुझे विणे सोम्या शांती ना बरवसो तुझ्याच हातान जीव प्राण म्हजो या सकाळी तुझ्या हातान म्हजो जीव आनी प्राण समर्पिता. जीवित मोजे तुझे विणे ना शांती ना बरवसो जेजू तू मोग जीवो अमृत जीविताचो कारोक आत्म्याचो कुंवर चढवणेचो. मोगाचे न्हू आज आमी प्रत्येक तरान आमी 6 पटी देवाचे उतार ह्या सकाळच्या वेळार सांगाता मेळून उसारया. उसारता आसतना देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. आमच्या समस्येतावन आमच्या सांकळेतावन आमकां सुटका आनी चडवण प्राप्त करूं दी. पयले उतार जावन आसा इजाया प्रवाद्या पुस्तकांत प्रत्येक पयले उतार आसा इजाया प्रवाद्या पुस्तकांत 5:5 वळी 2 म्हणटा तुमी आयकल्लेच परतून ह्या सकाळच्या वेळा आमी सगळी 6 पटी
हे उतार आमी उत्सार आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां मान बरी करप्यान बरलेले सुमितीचे संगतां श्रेम ते सदैव सदैव फोड तुझे कुशीचो जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. पहिले उतार इजाया प्रवाद्या पुस्तकान 45:2 आयजाय चॅप्टर 45 वर्स 2 उतार आमी आयकल्ले तसा हांव तुज्या मुखल्यान वेतालो. आज आमच्या समस्या मुखल्यान आमच्या कश्टा मुखल्यान आमच्या अनवरा मुखल्यान देवच वेतालो. ह्या सगळ्या समस्येंत देव आमकां सुटका आनी सडवण लाभून दी म्हणून विश्वासान आमी सोपटी म्हणया हांव तुज्या मुखल्यान वेतालो आनी पर्वत समतोल करतलो. हांव काश्याच्या दारांची बूड करतलो आनी लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतोल करतलो. हांव काश्याच्या दारांची बूड करतलो आनी लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतोल करतलो. हांव काश्याच्या दारांची बूड करतलो आनी लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतोल करतलो. हांव काश्याच्या दारांची बूड करतलो आनी लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतोल करतलो. हांव काश्याच्या दारांची बूड करतलो आनी लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतोल करतलो. हांव काश्याच्या दारांची बूड करतलो आनी लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. नमान बरी करप्यान बरलेले समी तुज्या संगतां श्रेम ते सदैव आनी सदैव फोड तुझे जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमच्या जिवितांत जायती भिरांत गावचणी अस्कत काय असमाधान खंयचें काम हाता घालचें कितें करचें आमकां कांयच कळना. डिप्रेशनार वचून आसां जावं फुरो कांगाल जावन आसां आमी जायते पटी अस्कत जाल्या. आज मागया आयजाय चॅप्टर 41 वर्स 10 इजाया प्रवाद्या पुस्तकांत 22:1 वळी 10 ह्या दुसऱ्या मिस्टरान ह्या सगळ्या समस्येंत सुटका आनी सडवण मेळचे खातीर आमी सांगाते म्हणून म्हणया भिये नाका कित्याक हांव तुजे सवय आसा. घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दिता हांव तुका मजत दिता. म्हज्या जैते वत उजव्या हातान तुका सांबाळटा. भिये नाका कित्याक हांव तुजे सवय आसा. घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दिता हांव तुका मजत दिता. म्हज्या जैते वत उजव्या हातान तुका सांबाळटा. भिये नाका कित्याक हांव तुजे सवय आसा. घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दिता हांव तुका मजत दिता. म्हज्या जैते वत उजव्या हातान तुका सांबाळटा. भिये नाका कित्याक हांव तुजे सवय आसा. घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दिता हांव तुका मजत दिता. म्हज्या जैते वत उजव्या हातान तुका सांबाळटा. भिये नाका कित्याक हांव तुजे सवय आसा. घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दिता हांव तुका मजत दिता. म्हज्या जैते वत उजव्या हातान तुका सांबाळटा. भिये नाका कित्याक हांव तुजे सवय आसा. घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दिता हांव तुका मजत दिता. तुझ्या जैते वत उजव्या हातान तुका सांबाळटा. नमान बरे कृप्यान भरलेले सुमी तुझे संगतां श्रेम ते सदैव आनी सदैव फळ तुझे कुशीचो जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. तिसरो खंड जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9 जोशुआच्या पुस्तकांत आयस्वर 1 वळी 9 म्हणटा हांवें तुका फरमायला न्हय. आज तुवें आमी दृढ रावंक जाय. कष्ट अनवरा मध्ये इरारे बेजारा दृढ रावया. आज हे उतार देवाचे आमकां धैर्य दिता बळ दिता. प्रत्येक तरान आज उसारता आसतना परतून तेच धैर्य आमकां फौज जावं दी. वायटाक पाठ करचे प्रत्येक तरान मागया. सगळे आमचे समस्यो खंय आमी कांगाल देवाचे तर म्हणटा तूं खंय वेताय थंय हांव तुज्या सांगात येता. आज जावं म्हाका खंय पॉयंट करूंक आसा इंटरव्यू आसा जावं फुरो विजा ट्राय करूंक आसा जावं फुरो कितें हॉस्पिटल वचूंक जावं फुरो देव आमच्या सांगात येतलो. प्रत्येक तरान सांगाता मेळोन आमी म्हणया वेळार
हांवें तुका फरमायला नाही, दृढ आनी थीर राव, भियानाका आनी धैर्य सांडिनाका, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव, तूं खंय गेल्यारय तुजे सवे आसतलो. हांवें तुका फरमायला नाही, दृढ आनी थीर राव, भियानाका आनी धैर्य सांडिनाका, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव, तूं खंय गेल्यारय तुजे सवे आसतलो. हांवें तुका फरमायला नाही, दृढ आनी थीर राव, भियानाका आनी धैर्य सांडिनाका, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव, तूं खंय गेल्यारय तुजे सवे आसतलो. हांवें तुका फरमायला नाही, दृढ आनी थीर राव, भियानाका आनी धैर्य सांडिनाका, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव, तूं खंय गेल्यारय तुजे सवे आसतलो. हांवें तुका फरमायला नाही, दृढ आनी थीर राव, भियानाका आनी धैर्य सांडिनाका, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव, तूं खंय गेल्यारय तुजे सवे आसतलो. हांवें तुका फरमायला नाही, दृढ आनी थीर राव, भियेनाका आनी धैर्य सांडिनाका, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव, तूं खंय गेल्यारय तुजे सवे आसतलो. नमान बरे करप्यान बरलेले सुमी तुजे संगता श्रेम दिता सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचो जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापीं खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आयजाया 41:13 म्हणटा की ह्या चवथ्या मिस्तेरान, कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, तुजो उजवो हात धरता, कोणेय तुजो हात सोडला तुका सकयल घाला. आज खंतीन बेजाराय तूं आसतले जांफरो, उतार देवाचे, धैर्य दिवचे, बळ दिवचे, बुजवोवचे उतार आमकां आज जण एकल्याक म्हणटा. त्या खातीर उसारता आसतना कोणेय आमकां चलवयला रे, देव आमकां चलवयना. आमच्या पक्षांत तो आसा. कोणेय आमकां सकयल घाला रे, देव आमकां सकयल घालिना. हे कोडू घडी सगळी आमच्या मोतीन जावन वचून दी आनी सांगाता म्हण ह्या वेळार, कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता, हांव तुका सांगता भियानाका, तुका आदार दितालो. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता, हांव तुका सांगता भियानाका, हांव तुका आदार दितालो. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, तुजो उजवो हात धरता, हांव तुका सांगता भियेनाका, हांव तुका आदार दितलो. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता, हांव तुका सांगता भियेनाका, हांव तुका आदार दितालो. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता, हांव तुका सांगता भियेनाका, हांव तुका आदार दितालो. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता, हांव तुका सांगता भियेनाका, हांव तुका आदार दितलो. नमान बरे कृप्यान बरलेले सुमी तुजे संगता श्रेम देता सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचो जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापीं खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. पांचवो मिस्टर प्रत्येक तर मॅथ्यू चॅप्टर 14:27. पण त्याच घडी जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांवच तो, भिया नाका. आज बापूरबाईचे उतार म्हज्या मोचून जेन्ना शीस उदकान बुडटा आसतना जेजू उदका वयल्यान चलोवन तांचे लागीं गेलो. ती मेल्ले म्हण चिंतूंक लागली. जेजू म्हणटा, आपूरबाय धैर्य घेया, हांवच तो, भिया नाका. आज जण एकल्यांक ह्या लायनीर आसल्यांक तेच उतार, जण एकल्यांक भरोशाचे, भावार्थाचे, विस्वासाचे, धैर्य घेया, हांवच तो, भिया नाकात म्हूण जेजू स्वयं आमकां म्हणटा. सगळीं सांगाता म्हणून म्हणया. पण त्याच घडये जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांव तो, भिया नाका. पण त्याच घडये जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांव तो, भिया नाका. पण त्याच घडये जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांव तो, भिया नाका. पण त्याच घडये जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांव तो, भिया नाका. पण त्याच घडये जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांव तो, भिया नाका. पण त्याच घडये जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांव तो, भिया नाका. नमान बरे कृप्यान बरलेले सुमी तुजे संगता श्रेम देता सदैव आनी सदैव फळ तुज्या जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापीं खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. निमाणे उतार म्हणटा की मॅथ्यू चॅप्टर 28:20. मातया प्रमाणे शुभ वार्तांत 28:20 म्हणटा की, आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया, आनी हांव सदां काल संवसाराच्या अखेर पर्यंत
तुमच्या संगत आसतलो म्हण उगडास दवरा हर एका दिसा देव आमच्या संगत आसा. जेजू म्हणटा संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमच्या संगत आसतलो, खंत करची सोण सोडा. आमी उतार हांगातून म्हणया की प्रत्येक तरान सदां काल संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमच्या संगत आसतलो म्हण उगडास दवरा म्हण सौपटी आमी म्हणया वेळार सदां काल संवसाराचे अखेर पर्यंत तुमच्या संगत आसतलो म्हण उगडास दवरा. सदां काल संवसाराचे अखेर पर्यंत तुमच्या संगत आसतलो म्हण उगडास दवरा. सदां काल संवसाराचे अखेर पर्यंत तुमच्या संगत आसतलो म्हण उगडास दवरा. सदां काल संवसाराचे अखेर पर्यंत तुमच्या संगत आसतलो म्हणून उगडास दवरया. सदां काल संवसाराचे अखेर पर्यंत तुमच्या संगत आसतलो म्हण उगडास दवरा. सदां काल संवसाराचे अखेर पर्यंत तुमच्या संगत आसतलो म्हण उगडास दवरा. एक घडी आमचे हात उक्ते दवरया. देवाचे उतार अपुर्बायेन आमी उसारला. त्याच गायना परतून भाग्यात आसतना जाता जाल्यार आमचे दोळे धांपया. खंय आसा जांफ्रो त्या सोद्या सकाळीच्या वेळा देवाच्या उतराची सकत पदवी करपा आमचे जिवीत वाडोवन येवंदी म्हणून ह्या गायनाद्वारे मागया वेळा. सुम्या तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर. तुझ्या उतरान जीव आसा जेजू, तुझ्या उतरान बळ आसा जेजू. हर एक खंत बेजाराय, हर एक अडकळ्यो, हर एक उण्यापण, हर एक अस्कत आमकां सोंड आसूं ह्या वेळा. सुम्या आयचो दीस नंदन जाल्लो जावं दी. संवसारार कश्टांतल्या तुझ्या भुरग्यांची काकूत कर. आयसीयूंत आसल्या, वेंटिलेटर आसता, मरणाची कणीर आसता, लास्ट स्टेजीर आसल्या कश्टांतल्या भाव भयणीची दया दाखय जेजू. कितले काम ना, रिणार आसा जेजू, विजाची समस्या आसा, समस्या तांच्या जिवितांत जायत वर नासा. बाबा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान मागता हांव सगळ्या बंधना बांदगणीत काळोखाच्या पदवेत अंतकाराच्या सत्तेत आमकां जाणेकला सुटका आनी सोडवण प्राप्त कर. बाबा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आशीर्वाद बेसावा आमच्या जाणेकल्या जिवितांत देवरे बाबा तुझ्या पुता जेजूच्या रक्तान आमकां नितळ कर. तुझे उतर जिवे ह्या सगळ्याच्या परत आम्ही तेच उतार उसारला. त्या तुझ्या उतराद्वारे आमकां सुटका सडवण वाचवी नवे जिवीत लाभय म्हणून तुझ्याले परतून मागता. प्राइज द लॉर्ड. म्हज्या मगाच्यान प्रत्येक तरान देवाचे उतार पोटी भोव आपुर्ब्यान आमी उसारल्या. ते सुतार आमकां जिवीत लाभोवन दी. आमच्या मुतीन जांफ्रो जायती चिन्ह आसा हे सगळे आमकां सोडून वचूं दी. उसा मुळे सगळे आमकां सोडून वचूं दी. आशिर्वादां आमच्या जिवितांत जण एकल्या जिवितांत देवून खातीर मागया. तशेंच उतार बरो दवरया. सदांच आमच्या जिवितांत उडास दवरया. मात्र न्हय म्हज्या मोगाच्यान आयचे लिंक एकामेकाक दिया. अरे कितेंय गरजो आसा तुमची आमच्या पॅटिशन नंबराचेर बरोवन घाला आनी खंडीत जावन आमी हर एक गरजे खातीर हे साद विशेष रितीन आमी कंटिन्यू ह्या दिसांनी मागण्यांत आसा. हर एकल्याचे कश्ट दूख इरारे बेजारे पयस करून ताच्यांनी चड आमी बावार्थान बरोवंक आनी भरवशान बरोवंक हर एक मागण्यान भाग्या 3 ते 4 आज विशेष प्रत्येक तरान हर एक गरजे खातीर मागतल्या. देव तुमकां जण एकल्या आशिर्वादीत करूं दी, बेसोनी वृद्धी आनी कृपेन भरूं दी. आमेन. मोगाचे न्हू आयच्यो कळवण्यो ह्या परी आसात. बुधवारा दिसा जूनाच्या 12 तारखेर भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक विशेष मागणे पवित्र साक्रामेंताचे विशेष आराधन 3 ते 4 वरार आसतले. व्हड्या संख्यान आमी भाग घेवया आनी आमच्या भुरग्यां खातीर आनी तशेंच तरणाट्यां खातीर मागया. तुमी सर्व भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक ह्या मागण्यांत भाग घेवंक उत्तेजन आनी प्रोत्साह करा. दुसरें थर्सडे स्पेशल सर्वीस ब्रेस्ताराचे मागणे चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट जूनाच्या 13 तारखेर ते सावन जावन आसा. सर्व शिक्षकां खातीर आनी सर्व भुरग्यां खातीर ह्या दिसा आमी विशेष तरान मागतल्या. देवाचे उतर आनी तशेंच विशेष पेकवणेचे मागणे ह्या सुवातेर आसतले. सर्व तुमी व्हड्या संख्यान येया आनी एकामेकाक सांगा. शनिवारा दिसा म्हणजे जूनाच्या 15 तारखेर ज्ञानाश्रम अंधेरी ईस्ट हांगासर विशेष मागणे आसतले. सकाळी 9 वरां थावन 4 वरां पर्यंत एका दिसाचे मागणे आसतले.
अर्गावाकणी मिसाचे बलिदान शिकोवन पवित्र साक्रामेंताचे विशेष आराधन आसतले. तुम्ही सर्व व्हडा संख्यान येया आनी एकामेकाक सांगा. आयताराच्या दिसा जूनाच्या 16 तारखेर स्पेशल सर्वीस फॉर फॅमिलीज सर्व कुटुंबा पासत एक विशेष मागणे आसतले 3 ते 4 वरां पर्यंत. ह्या कुटुंबांत तुमचे सर्व कुटुंबाच्या ते सवा संगता भाग घेया आनी सोम्याची दैवीक सकत आमी अनुभव करया. तशेंच ह्याच जूनाच्या 28, 29, 30 3 दीस विनयालया रेसिडेन्शियल रिट्रीट आसतली. अंधेरी महाकाळी हांगासर आसतली. थोडींच नांवां उरल्यांत. बेगीनच तुमची नांवां दाखल करा आनी सडीत विवरा खातीर 926948 ह्या नंबराचेर तुमी कॉन्टॅक्ट करयेत. देव आमकां सर्वांकी आशिर्वादांनी बेसावांनी आनी कृपेनी बरोवन दी. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव हिल्डा किन्निगोळीतावन. म्हजी पयली साक्स. आदल्या वर्सा हांव पडून म्हजो पांय फ्रॅक्चर जाल्लो आनी डॉक्टरान पांय ऑपरेशन करचें म्हूण सांगलें. त्या कडये म्हाका आसलो एकच आसरो आनी भरवसो जेजू क्रिस्त आनी ब्रदर प्रकाश. डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांवें पिटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. तें आमी सक्कड रिपीट करनासल्यां. म्हजें ऑपरेशन जावन हांव आतां सारकें चलोवंक शकतां. म्हजे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देवाची भरपूर आशिर्वादां मागतां. म्हजी दुसरी साक्स. एक भुरगें पडुल्ल्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घाल्लें. तांणी दिल्लें देवाचें उतर आमी सदां रिसायट करनासल्यां तें भुरगें आतां बऱ्या भलायकेंत आसा. देवाक सावन अर्गां आनी होगळा. साक्स दिवंक गळाय केल्ल्याक हांव पश्चाताप पावतां. प्रेज यू जीसस. लव यू जीसस. हांव नॅन्सी मिररोडतान उलयतां. म्हजो भोव एलजीत फेर्नांडीस गेल्या त्या हप्त्यान तो पडुल्लो. त्या पडुल्ल्या निमती ताच्या फाटीच्या काड्यांक मार जाल्लो. हाड इल्ले डॅमेज जाल्ले स्पायनल कॉर्ड. आनी सांगातच डॉक्टरांनी टेस्ट करता आसतना तांकां दुसरें कलंगिले डावट म्हूण सांगून कळ्ळें आनी ताका मँगलोर व्हडल्या हॉस्पिटलाक एडमीट करूंक पडलें. थंयसर तांकां टेस्टांत ब्लड टेस्ट आनी MRIंत तांकां लंग्स कॅन्सर डिटेक्ट जालें. आनी आमी मस्त टेन्शनार आसले हांव की फाटीच्या काड्याच्या प्रॉब्लेम ऑपरेशन म्हूण सांगून सांगतात हें दुसरेंच कळ्ळ्या खातीर मागीर आमी हांव डिवायन मर्सी मागण्यान ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें आनी ब्रदर प्रकाशान तांच्या टिमान म्हाका तावन बसयले आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ते हांवें सगळ्यांक म्हज्या सैऱ्या दैऱ्यामध्ये सगळ्यांक वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूंक सांगलें आनी हांवें रिपीट केलें. आतां ते पेट स्कॅन म्हणलें एका स्कॅनिंगान तातूंत तांकां कळून येयलें की ते कॅन्सर न्हय म्हूण सांगून. देवाक आसाद म्हळ्यार कितेंच ना. आनी हांवें आत्तां 3 वरांच्या मागणें जाता आसतना हांवें चिंतलें जर तर म्हाका बापा आतांच म्हाका मॅसेज मेळ्ळी की ते ना म्हूण सांगून आनी हांव आतां तक्षणां हांव हें मॅसेज दिता म्हूण सांगून हांवें बसयलें. आनी मागणें जावन TV बंद करता करतना म्हाका एक फोन कॉल आयलें आनी तातूंत सांगलें की ते न्हय म्हूण सांगून जालां म्हूण सांगून रिपोर्ट आयला आनीक ताका लंग्स कॅन्सर ना म्हूण सांगून. देवाक जावं कर्गा आनी होगळा देव बरें करूं ब्रदर प्रकाश आनी तुमच्या टिमाक. थँक्यू जीजस. लव यू. हांव नॅन्सी डिसोजा मिररोडतान उलयतां. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवपाक शेतां. ही टेस्टमनी दिवंक गळाय केल्ल्याक सोम्या जेजू क्रिस्ता कडेन हांव माफी मागतां. म्हज्या नंडेचो घोव मिनीन रॉड्रिगस अचानक ताप येवन एक दिसा मोत चुकोवन पडलो. ताका होन्नावर हॉस्पिटलान व्हरता आसतना थंयसर सांगलें हांगा जायना तुमी हाका मणिपाल व्हरचें म्हणून. आनी मणिपालांत ताचें सगळें चॅकअप जाता आसतना ब्लड टेस्टांत कळोन आयलें हेपेटायटीस B आनीक TB लंग्स इन्फेक्शन हें सगळें दिसून आयलें. आमकां मस्त टेन्शन जावन आमी ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशन घालें. ब्रदर प्रकाशान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ते हांवें सगळ्या म्हज्या सैऱ्या दैऱ्यांक दान दिलें आनी आमी सगळ्यांनी मेळून भक्तीपणां रिपीट केलें.
2 दिसा उपरांत ताजे स्कॅनिंग आणि एक्सरे रिपोर्ट येत असताना काय ना जस्ट कफ येयलो लंग्सान दिलो कफ भरला आनीक ताका मेडिसिन दिवन 2 दिसा भितर आमकां डिस्चार्ज केले. इतले व्हडले अजाप आमकां देवान आमचे थंय केल्ल्या खातीर आमी काळजांत अर्घ दिता आनी ब्रदर प्रकाशा टिमाक मस्त आनी मस्त देव बरें करूं म्हणटा. हांव कुडयाळटान उलयतां. देवान केल्ल्या उपकाराक साक्ष दिवंक आशेतां. साक्ष दिवंक गळे केल्ल्याक देवा लेगीत भोगसणे मागता. म्हज्या पुताक भायल्या गांवांत शिकोवंक मोन आसलें, ताचे खातीर बरोवच्या परीक्षेंत बरे मार्क्स काडूंक, तशेंच विजा कांयच अडकळ नासतना बेगीनच मेळोवंक ब्रदर प्रकाशाक आमी पिटिशन घाल्लें. तांणी आमकां देवाचें उतर धाडलें. तें हांव आनी म्हजीं भुरगीं सदां रिपीट करनासलीं. आतां म्हजो पूत परीक्षेंत बरे मार्क्स काडून विजा कांय अडकळ नासतना मेळोवन कॅनडा वचून ताचें शिकप शिकोवन आसा. दुसरी साक्ष, म्हज्या धुवेक एलर्जी जावन ताच्या आंगार कोरोस पडिल्ली. ताचे खातीर हांव 3 वरांच्या आराधना वेळी मागताली. आतां ताची कोरोस गूण जाल्या. देवान आमकां मस्त उपकार केल्यात. म्हज्या आनी म्हज्या घोवाक बरी भलायकी देवान फावो केल्या. सर उपकारा खातीर हांव देवाक अर्गां दितां. अर्गां तुका सुमिया जेजू, होगळाप तुका सुमिया जेजू. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक तांचे मिसां वावर करून बरी भलायकी देव फावो करून दी म्हूण मागता.